कसल्यो धर्मीक वा हेर कार्यावळी घडोवन हाडल्या उपरांत त्या सुवातेर नितळसाण दवरतात. एक तर आयोजकांनी नाजाल्यार पालिकेन तरी नितळसाण करची, कार्यावळीच्या सुवातेर मुजरत डस्टबिनां दवरची आनी ताचो वापर करचो, मडगांवच्या लोकांनी मागला. काल रॅली उपरांत कांय प्रमाणात प्लास्टीक कोयर तेच सुवातेर सोडून दिल्लो. त्या कोयराक घेवन मडगांवच्या कांय एक्टिविस्टांनी नितळसाण दवरपाचो उलो मारला. जायते खेपे जात्रा, काले, पालख्यो, फेस्तां, रॅली काडल्या उपरांत ते वाठार नितळ करपाचें काम एक तर पंचायती वा पालिकांक करचें पडटा. जात्रा उलगली, कवित्व बाकी उरलें म्हणटात तशें कागदां, प्लास्टीक, बाटल्यो आनी हेर तरेचो कोयर लोक थंयच सोडून दितात. आयोजकांनी कार्यावळी उपरांत कोयर फाटीं सोडचो न्हू अशें ह्या समाजसेवकांक सांगपाचें आसा. काल जे विज्युअल्स हांवें पळयले, काल रातचे जेन्ना हांव येतालो तेन्ना रवींद्र भवनाचो वाठारो, SPDA मार्केट, कुंदे पेट्रोल पंप आनी थंयच्यातल्यान दवरले वता तो कनेक्टींग सगळो रोड म्हळ्यार टील रावणफोंड सगळ्याक पळयत जाल्यार पेपर कप्स, डिस्पोजेबल कप आनी जेवणाचे जे हें उरता, जो लेफ्ट ओवर उरता तो सगळो रस्त्यार उडयलेलो आसा. आतां हांव म्हणटा कितें, प्रत्येक जाण जो कोण ऑर्गनायज करता, प्रत्येक ऑर्गनायजेशनाची जे एक जबाबदारी आसता, जापसालदारकी आसता, ही जापसालदारकी म्हाका दिसता तेणी सगळ्यांनी बरे भशेन पार पाडपाची गरज आसा. आज हांव फातोर्डा वाठारान असो म्हणल्यार म्हणजे मार्केटान वतालो तेन्ना हांवें हांगा सायडीन सगळी गार्बेज म्हणटी पळयली. सो काल एक आमचो मुस्लीम भावाचें ईद ए मिलाद हें तांच्यांनी जुलूस काडिल्लो. सो आनी खूब जाणांनी हांगा स्टॉली घातिल्लो आपल्या पॉलिटिकल मायलेजी लागून. तांकां कोणाक हें सगळें खबर नाशिल्लें, तेंच्यांनी लोकांक बाटल्यो वाटल्यो सगळ्यो वाटल्यो, बट तांकां हें तुमी सांगपा जाताले की बाबा एक गार्बेज बीन ऑर हेंय तुमकां दिवपाक पयशे नाशिल्ले तुमचे कडेन. सो आमचे हे आतां सगळे वाठार हो सगळो आख्खो म्हणल्यार हो जो सर्कल पडल्यार तूं कुंदे पेट्रोल पंप म्हणल्यार सगळे कडेन फूल गार्बेज प्लास्टीक उडोवन दवरल्या. सो हे आतां काडटलो कोण? आतां हे एक्चुली काडपा जाय जे कोणें ऑर्गनायज केल्ले वो तांकां कोण तरी प्रमोट करतालो, हे ताणें एक्चुली करपा जाय आशिल्लें. ऑर हें काम मुन्सिपाल्टीचें, पूण मुन्सिपाल्टीनी आजून म्हणल्यार करूं ना. सो ताका लागून नेक्स्ट टायम जेन्ना अशें कितें असो कितें त्योहार आमी कोणाचे अगेन्स्ट उलोवपाचें ना, खंयच्याच धर्मा अगेन्स्टूय ना वो आनी कसलेच हाजे अगेन्स्ट ना. फक्त कितें एक क्लिनिनेस म्हणटा ती मेंटेन करपा जाय. सो हांव त्या लोकां कडेन एक मेसेज पावोवपा सोदता की बाबा तुमी जर अशें कितें लोकांक जर दिवपा सोदता जाल्यार तुमी ताजे बरोबर एक गार्बेज बिनी दवरची.